स्तोत्र 119 देवाचे समृद्धीची वाखाणणी नितोल निर्मोल जिविताची सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती कोरें सुकेस्त ताची कुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती कोरें सुकेस्त कसलेंच वायट ती करिनात पूण ताच्या मार्गान चलतात जतनायेन आमी तुजे कायदे सांबाळूंक तुवेंच ते परगट केल्याय तुजे कुशेक सदां पाळो दिवंक म्हजे पांय म्हजी चाल तीर आसूं तुज्या सगळ्या आज्ञांक हांवें चिंत दिल्यार कोण म्हाका लजेक घालचो ना तुजे प्रमाणीकपणाचे नेम शिकून कोऱ्या काळजान तुका दिनवासतलो तुज्यो आज्ञा पाळूंक म्हजी खोशी म्हाका केदींच सांडूं नाका तरणाटीं पातकावेन कशीं रावतलीं तुज्या उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां तुज्यो आज्ञा वेलो म्हाका कोडसरूंक दिवं नाका तुजेर पातक करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां तूं सगळ्या परस वंदवंत सर्वेस्परा तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय तुज्या तोंडांतले निवाडे म्हज्या ओंठांनी हांव उच्चारीत आसां सगळी दोन गिरेस्तकाय मेळ्ळोले पोरी तुजे कायद्याच्या मार्गान हांव संतोशी जालां तुज्यो आज्ञा हांव मनांत घोळयतलों तुवें दाखयलोली वाट हांव नियाळटलों तुज्या कायद्यांचेर म्हजो संतोश तुजें उतर हांव केदींच विसरचो ना तुज्या चाकराक बोलेपण दाखय म्हजें जिवीत बागी जावंक तुजें उतर सांबाळटलों तुजी विचित्र समूत नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी हे संवसारांत हांव पोद्देशी देखून तुज्या आज्ञांची म्हाका वळख दी तुजे निवाडे वळखून घेवंक म्हजो आत्मो अंतरेकांनी लासता तुज्या आज्ञांक पाठ कोत्तात देखून गोरवी शिराप पडलोल्या मनशांक तूं धमकायताय पूण हांव तुजी कुशी मानून घेता देखून तांच्यो केडण्यो आनी खेबाडां म्हजे वेलीं पयस कर राजकुंवर म्हजे विरुद्ध येवजूंक बसल्यार पर्यान हांव तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलों तुजे निवाडे म्हजो संतोश तुजे कायदे म्हाका बूद दितात म्हजो आत्मो धुळींत लोळटा तुज्या उतरा पोरमणें म्हाका उबार म्हजी चाल तुजे मुखार वळखलो आनी तुवें जाप दिली आतां तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी ओचोऱ्यां मनान घोळोवंक नियाळटलो कोंतीन म्हजो आत्मो सुकून वेता तुज्या उतरा पोरमणें म्हाका उबार फटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर उपकार करून तुजी समूत म्हाका शिकय विस्वाशीपणाची वाट हांवें वेंचून काडल्या तुज्याच निवाड्यांक आशेता म्हजें काळीज तुजे कुशेक हांव चिटकून रावतां म्हजो विस्वास मोडूं नाकाय सर्वेस्परा तुज्या कायद्यांच्या मार्गान हांव सुडसुडीत वेतलों कित्याक तुवें म्हज्या काळजाक सुटका दिल्याय तुज्या कायद्यांची वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा हांव तें सदांच कुशेन मानतलों तुजी समूत सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळटलों तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर ताचेर आसा म्हजो संतोश म्हजें काळीज तुजे कुशेचे चाकरेक लाय दुडवांचे आशेक म्हाका लबदावंक दिवं नाका पलक्या वस्तूंचेर म्हजी नदर पडून दिवं नाका तुजेंच उतरान म्हाका जिवीत दी तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें उतर दिलाय ते तुज्या चाकराक ताय सांबाळ तुजे निवाडे आमकां बरें कोत्तात देखून म्हाका भिरांत हाडटल्या
केबाड्यांतलो म्हाका निवार. हांव पळय तुजी आज्ञा भायर कांयच आशेना. तुजे प्रामाणीकपणान म्हाका जिवीत दी. तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुज्या उतरां पोरमोणें तुजी सोडवण म्हाका मेळूं. अपमान करतल्यांक हांव परती जाप दितलों, कित्याक तुज्या उतरांचेर हांव विस्वास दवरतां. म्हाका दिल्लें विस्वासीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेन रावलां. तुजी सोमूत विस्वासपणान सांबाळटलों सदांकाल नित्यकाळी. तुजे कायदे पाळूंक म्हजी कुशी देखून मुकूट काळजान हांव चलतलों. तुजे कुशेची खबर रायां मुखार करतलों आनी केदींच लॉजेक सांपडचो ना. तुज्यो आज्ञा म्हणल्यार म्हजो संतोश. तांचो हांव सदां मोग करूंक आयलां. तुज्या हुकुमां मुखार हात जोडटां, ताचो मोग करतां. तुजे नेम मनान गळयत आसां. तुज्या चाकराक दिल्ल्या उतराचो उगडास कर. ताचे वरवीं तुवें म्हाका बोरवोसो दिलोय. तुज्या उतरां वरवीं म्हाका जिवीत मेळटा म्हूण म्हज्या दळदेरपणांत म्हाका बुजवण मेळ्ळी. गर्विश्ट मनशांनी म्हाका केन्नानी सामकोच अडचिल्लो, पूण तुजे समृद्धीच्या मार्गावेलो हांव कोडसरूंक ना. तुवें मागां दिल्ल्या निवाड्यांचो उगडास दवरता. तातूंत म्हाका बुजवण मेळटा सर्वेस्परा. पातकी मनीस तुजी समूत सोदून दितात देखून म्हाका कांटालो भोगता. ह्या परदेसांत हांव दीस काडटां जाल्यारूय तुजे नेम म्हाका जातात बुजवणेचें गीत. रातचें लेगून तुजें नांव मनांत येता सर्वेस्परा, आनी तुजी सोमूत हांव सांबाळटां. तुज्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात हेंच म्हजें सूख. तुजें उतर पाळचें म्हणल्यार म्हजो दायजाचो वांटो. अशें हांव म्हणलां सर्वेस्परा. सगल्या काळजान तुजो उपकार मानतां. तुजे भासावणे पोरमोणें म्हजी दया कर. म्हजी चाल कसली ती हांवें बारकायेन पळयल्या, आनी तुज्या कुशेच्या मार्गार हांव परतून आयलां. तुज्या हुकुमांक पाळो दिवंक काळाव करिनासतना सुडसुडायेन येता. पातकी मनीस म्हजे भोंवतणी फास मांडटात, तरी आसतना हांव तुजी समूत विसरना. तुज्या प्रामाणीकपणाच्या निवाड्यां पासत रातचो मध्यानीर उठून तुका आर्गां दितां. तुजी भक्ती करतात आनी तुजे कायदे सांबाळटात ते सगल्यांचो हांव इश्ट. तुज्या मोगान सर्वेस्परा प्रितूम उपोट भरल्या. तुजे नेम म्हाका शिकय. तुजे उतरां पोरमोणें सर्वेस्परा तुज्या चाकराक तुवें तुजें बोलेंपण दाखयलाय. गिन्यान आनी जानवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुज्या आज्ञांचेर पातयेतां. म्हजेर कश्ट उपद्रे पडचे आदीं हांव चुकलों, पूण आतां हांव तुजें उतर सांबाळटां. तूं खरेंच बरो. तूं करताय तें सगलें बरें. तुजे नेम म्हाका शिकय. गरवी मनीस म्हजेर बोगलांतां बदालमां घालतात, तरी आसतना सगल्या काळजान तुजे कायदे हांव पाळटां. तांचें काळीज चोरबेवरी दाटलां, पूण म्हजो संतोश आसा तुजे समृद्धीचेर. म्हजेर कश्ट उपद्रे आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजे नेम शिकूंक पावलों. संवसारांतल्या रुप्या भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलादीक तुवें शिकयलेली समूत. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय आनी म्हाका काडलाय. तुज्यो आज्ञा शिकूंक म्हाका गिन्यान दी.
तुज्या उतराचेर हांव विस्वास दवरतां देखून म्हाका पळोवन तुज्या भोगतांक संतोश भोगतलो. तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणां सर्वेस्परा. म्हजेर तोलमोडले धाडल्या तेय विस्वाशीपणान धाडल्याय. पूण तुज्या चाकराक बासायला त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजोय आनी धीर दी. कोणवाळेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुजे समृद्धीचेर आसा म्हजो संतोश. बोगलांटांक घालून म्हाका पिडापीड दितात ते गोरवी मनशांक लजेक घाल, पूण हांव तुजे कायदे नियाळीत रावतलो. तुज्या भोगतांक तुजी कुशी मांडून घेतल्यांक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावूं दी. तुज्या नेमा प्रमाणे चलूंक काळीज म्हजें पातका विण जावूं दी, तेन्ना म्हाका लज भोगची ना. तुजे सोडवणेक हांव आशेतां उतरेकतां, तुज्या उतराचेर पातयेन रावतां. आशोन आशोन म्हजे दोळे तुजे बासावणेची वाट पळयतात. केन्ना म्हाका बुजवण दितलोय? दोंगरा वयर दवरलेल्या दाब्या वरी हांव सुकून गेलां, पूण तुजे नेम म्हज्या मनांत आसताच. आनीक कितले दीस वाचत तुजो सेवक म्हाका पिडापीड दितल्यांची केडण्यां जोडटी करतलोय. तुजे समृद्धीची बेपरवा करून गोरवी मनीस म्हाका फोंड काडटात. तुजे हुकूम सगळे विस्वाशीपणाचे. फटकिरे मनीस म्हज्या पालाक लागतात तेन्ना तूंच म्हज्या आदाराक ये. म्हाका प्रितुमेवेलो नाच करूंक लागीं पावल्यात, तरी आसतना तुज्यो आज्ञा हांवें सोडूंक नात. तुज्या मोगा खातीर म्हजो जीव वाटाय आनी तूं कर म्हूण सांगताय तितलेंय हांव करतलों. तुजें उतर सासणाक तोखता सर्वेस्परा. सर्गात तें सदांच स्थिर. पिणगेचे पिणगेन तोखता तुजें विस्वाशीपण. तुवें प्रितूम रचल्याय, ती दोगूकच रचल्याय. तुज्या फर्मोणा प्रमाणे सगळी रचना तोखता, कित्याक सगळ्योच वस्तू तुजी चाकरी करतात. तुजी समूत म्हजो संतोश जावंक नासली जाल्यार म्हजे दळदीरपणांतूच हांव मरून वेतलो आसलों. तुज्यो आज्ञा हांव केदींच विसरचो ना, कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. हांव तुजोच, तर म्हाका निवार. तुज्यो आज्ञा हांव पाळूंक सोदतां. नश्टे मनीस म्हजी वाट लावंक दोडेक मांडटात, तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे कुशेचेर आसा. सोपून म्हणटात त्यो सगळ्यो वस्तू अपूर्ण म्हूण म्हाका तावें जालां. सोपून म्हणचें एकूच, तुजें अप्रिमीत उतर. तुज्यो समृद्धीचो हांव मोग करतां कितलो, दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. ताचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय. तुजी कुशी हांव नियाळीत आसां देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जालां. तुजे कायदे सांबाळटां देखून जाणट्यांचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकांच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाट करूंक हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. तोंडान गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतरांची गोडसाण म्हज्या काळजाक. तुज्या कायद्यां वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा देखून फटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो दिसता. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या कायद्यांक पाळो दितलों असो हांवें सोपूत दिला तो हांव मोडचो ना. सगळोच
आकांताक सांपडावलां सर्वेस्परा, तुज्या उतरान म्हजो जीव सांबाळ. तुका वोंपता ते स्तुतीदान तुका मानो सर्वेस्परा. तुज्या कायद्यांची म्हाका समजोणी दी. सगळो वेळ जीव हातान दवरून भोंवता, तरी आसतना तुजी सोमूत हांव सोदून दिना. नश्टे मनीस म्हाका फास मांडटात, पूण तुज्या कायद्यां सोशिल्लो हांव कोडसोलना. तुजी कुशी म्हणल्यार म्हजें सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. ध्यान मन लावन तुजे नेम हांव पाळटां, हेंच म्हजें इनाम सदांकाल. दोसक्या काळजाच्या मनशांक हांव कांटाळटां, पूण म्हजें काळीज सोगलेंच तुजे समृद्धीक लोबदोलां. तुज्या गोपान म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखणो. तुज्या उतराचेर आसा म्हजो भरवंसो. नश्ट्या मनशांनू म्हाका सोडून पयस वचात, हांव म्हज्या देवाच्या आज्ञांक पाळो दितां. तुवें दिल्ल्या उतरा पोरमोणें म्हाका सांबाळ, आनी म्हजो जीव वाचतलो. म्हजो भरवंसो वाऱ्यार वचूंक दिवं नाका. दवर म्हाका आनी हांव वाटोवतलों, आनी तुजे नेम सदांकाल म्हज्या दोळ्यां मुखार आसतले. तुज्या नेमांची पर्वा करिनात त्या सगल्यांची तूं बेपर्वा करताय. तांची नाडबुद तांकांच फटयता. प्रितुमेवेल्या पातक्यांक तूं लिखिताय वरी लेखताय. हे पासत तुज्या आज्ञांचो हांव मोग करतां. तुजे मुखार हांव सगळो भिवून कळकळटां. तुज्या कायद्यांची म्हाका भिरांत दिसता. नितीच्या आनी शेगुणाच्या मार्गार हांव चल्लां. पिडापीड दितोल्यांच्या हातांत म्हाका सोडूं नाका. तुज्या चाकराक बरें तें करतलोय म्हूण म्हाका खात्री दी. गोरवी मनशांक म्हजेर जबरदस्ती करूंक दिवं नाका. आशेवन आशेवन म्हजे दोळे तुजे सोडवणेची वाट पळयतात. तुवें भासायलोल्या प्रमाणीकपणाक अंत्रेकून रावतां. म्हाका तुज्या चाकराक माये मोगान वागय, आनी तुजे नेम म्हाका शिकय. हांव तर तुजो चाकर, म्हाका गिन्यान दी. तेन्ना तुजी कुशी म्हाका समजतली. तुजी पदवी दाखोवचो वेळ पावला सर्वेस्परा, कित्याक तुजी समूत तांणी मोडल्या. हें म्हज्यान सोंसूंक नजो, कित्याक उपूट निर्बेल भांगारा परस तुज्या आज्ञांचो हांव चड मोग करतां. हय, तुज्या कायद्या पोरमोणें हांव चलतां. सगळे तरेचे फटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो येता. खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे, देखून हांव ते मानून घेतां. उगडाबें जावंक तुजें उतर उजवाड घालता, आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजोणी मेळटा. तुज्या आज्ञांक आशेवन आशेवन करशेता म्हजें हड्डें, थोंड जाता उदकें. तुजे नांवाचो मोग करतल्यांक तूं करताय तशें म्हजेर नदर घाल, म्हजी काकूट कर. तुजे भासावणे पोरमोणें म्हजीं पावलां सांबाळ. वायटाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका. मनशाचे जबरदस्तींतलो म्हाका सोडूय, आनी तुजे कायदे हांव पाळटलों. तुज्या मुखामळाचो परजोळ तुज्या चाकराचेर फांकय, आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुजी समूत सांबाळिनात देखून म्हज्या दोळ्यांतल्यो व्हांवतात दुखाच्यो जोरी.
तूं खरेपणी नितीवोन सर्वेस्परा आनी कोणाक फटयनात तसल्यो तुज्यो निर्णय. निती प्रमाणें तूं कायदे घालताय तरी पूण स्वताचेर ते तोरायले. म्हाका पिडापीड दितात ते तुजें उतर विसरतात हें पळोवन हांव सगळोच जळटां. तुजी बासावणी बरीच कोसाक लावन काडल्या. तुज्या चाकराक ती चड अपुरबायेची. हांव किरकोळ कोरो आनी तिरस्कारलो तरी तुज्यो आज्ञा हांव विसरना. तुजी नीत सासणाची नीत, तुजी समूत म्हणल्यार सोतूच. आकांताक आनी तळमळ्यांक हांव सांपडलां तरी आसतना तुज्या आज्ञांचेर आसा म्हजो संतोश. सासणाचे निती प्रमाणें तुजे कायदे, ताची म्हाका समजणी दी आनी म्हजो जीव वाचतलो. सगळ्या काळजान तुका उलो मारतां. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा. तुजे कायदे हांव सांबाळटलों. तुका उलो मारतां म्हाका वाटाय आनी हांव तुजे कुशे पाळटलों. फांत्या आदीं उठून आदार मागतां. तुज्या उतराचेर पातयेवन रावतां. तुजी बासावणी नियाळूंक सगळी रात म्हजे दोळे उक्तेच आसा. तूं कोनवाळो सर्वेस्परा तर म्हजे विनवणेक कान दी. तुज्या आज्ञा वरवीं म्हजो जीव सांबाळ. म्हाका दोग दितात ते नश्टे लागीं सोदतात. तुजी समूत तांणी सांडल्या. तूं तरी सर्वेस्परा लागींच आसाय. तुज्यो आज्ञा सोतूच. सासणाक दोगूंक तुजे कायदे तोरायलेले म्हूण आदीं तावन हांव जाणां. म्हज्या दोळडेरपणान पळय म्हाका निवार, कित्याक हांव तुजी समूत विसरना. म्हाका फावो ती नीत करून दी आनी म्हाका सोडय. तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजो जीव सांबाळ. तुजे नेम मानून घेवंक घेनात देखून पातक्यांक सोडवण मेळना. लेख नासलेले सर्वेस्परा तुज्या बोलेपणाचेर उपकार. तुजे आज्ञा वरवीं म्हजो जीव सांबाळ. कितले जाण म्हजे आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुज्यो आज्ञा वेलो हांव कोडसरूंक ना. समूत मोडटात तांकां पळोवन म्हाका कांटालो येता. तुजें उतर ते पाळिनात. तुज्यो आज्ञांचो कितलो म्हाका मोग पळय सर्वेस्परा. तूं कोणवाळो देखून म्हजो जीव राख. तुजें उतर सगळेंच सोतूच. तुजे नितीचे कायदे सगळे सासणांक तोखपाचे. राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, पूण म्हजें काळीज तुज्याच उतरांचें भें दवरता. अमलीक दिरव्यान मेळटूच जसो मनशाक संतोश भोगता तसोच तुजे बासावणेंत हांव संतोसतां. लोटीकपणाचो म्हाका कांटालो भोगता, संताप येता, पूण हांव तुजे समृद्धीच्या मोगान पडलां. तुज्या नितीचे कायद्या पासत दिसाक 7 पावटी हांव तुका वाकाणटां. तुजे समृद्धीचो मोग करतां. ती व्हड शांती भोगता. ती कित्याकूच आदलून पडची नात. तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारका. तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां. तुवें दिल्ले कायदे हांव मानतां. तांचो सगळ्या काळजान मोग करतां. तुजे कायदे आनी तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या दोळ्या मुखार उक्त्यो. म्हजो उलो तुजे मुखार पावूं सर्वेस्परा.
तुज्या उतरान म्हाका जाणवाय मेळूं. म्हजें मागणें तुजे मुखार पावूं, तुजे बासावणी पोरमोणें म्हाका सुडोय. तूं म्हाका तुजे नेम शिकयता देखून म्हज्या तोंडांतलीं गळूं वाखाणणेचीं उतरां. सगळे तुजे हुकूम नितीचे देखून म्हजी जीब गावूं तुवें दिल्लें उतर. तुजे आज्ञांची वाट हांवें विचून काडल्या देखून तुज्या हाताचो आदार म्हाका सदां मेळूं. तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारका, तुजी समृद्धींत आसा सगलो म्हजो संतोश. म्हजो जीव सांबाळ आनी हांव तुका वाखाणटलों. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका आदार मेळूं. सांडलोले शेळे पोरीं हांव भोंवतां. तुज्या चाकराक सोदूंक ये. तुज्यो आज्ञा हांव केदींच विसरूंक ना. Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached.